लास्ट इयर ब्युटिफिकेशन केल्ले, ब्युटिफिकेशन करता आसतना तेणी बॅक फिलींग केल्ले आनी फुटपाथ बांदलेली, ताका लागून जे उदकाची इनलेट आनी आउटलेट जे आसा तेणी प्रोपर करूंक नासले, ते जर तेन्ना सारके केल्ले आनी तो जर सारके जर केल्ले जाल्यार हांगा जर तशें आउटलेट जर दवरलेले, एकूच लेट आउटलेट जी पयलींचीच आसा हांगा खंय दवरलेली, ते हेतूनसून उदीक हांगा कनेक्शन जाल्लेलें आनी हेका दोन नाका आनी तीन जाय ते तीन तोणां जाय आसली उदीक वचपाक, ती थंयसूर तेंच्यांनी प्लॅनींग केल्लेलें ना. सांगपाची गजाल, गोंयचो सीएम जी शेतां जीं आसा न्ही हेचेर तांणी लक्ष घालूंक जाय आसलें. तूं शेतकारांक आपूण काही कवडी मोलाचे दिले म्हूण जायना, शेतकऱ्यांचे तुका जर पडलेले जाल्यार तूं हे पयलीं प्लॅनींग सारकें करपाक जाय आसलें. आमच्या हिशोबान ही गिरवटची शेतां ही कंप्लीट पिड्ड्यार करून पाड घालून ही कंप्लीट ऑर्चर्ड करून ही सेटलमेंट करपाची हे तेजी तेंचे तकलेन आसा असो तरी हांव स्पश्ट आरोप करता बीजेपीच्या सरकाराचेर. कारण शेतां जीं आसा आमची, शेतां ही शेतकार सदचे सांगता दोन तीन वर्सां जाल्यार आमी आमचे प्रत्येक मिडिया बाब प्रत्येक प्रिंट मिडिया डेली हे पेपराचेर सांगता की हेका कितें तरी प्रोविजन करा. आयज पासून तेंच्यांनी प्रोविजन कांयच करूंक नासले आनी काल गोंयचो सीएम सांगता की तार रिवरीक लागून तार रिवर डिसिडींग करपाक जाय, हे एक्च्युली करपाकूच जाय ना अशें न्ही, पूण हे अशें सांगूं नाका. हे उदीक तार रिवराक लागून जर हे जाता स्ट्रोक पळयात तुमी, जेन्ना हायटायट जाता उदकाची हायटायट जाता तेन्ना उदीक खसून येतालें. आदी हांवें एक प्रश्न विचारूंक करता गोंयच्या सीएमाक, पावस हो कालूच पडलेलो चार दिसां पयलीं काय पांच दिसां पयलीं पडला, इतलीं वर्सां पावस पडटा अशें गिरीचे हे दुर्दैव केन्ना जावंक नासले. हे आयज हे जे प्लॅन जो केल्लो आसा पीडब्ल्यूडीचो इंजिनियर जो आसा एमव्हीआर कंपनीन जे प्लॅन जो केल्लो आसा, कोणी एमव्हीआर कंपनीन केल्लो काय गोंयच्या गोवर्मेंटान केल्लो आसा हो गोंयच्या सीएमाक हांव विचारता. हेका लागून आयज आनी हेज्या फुडें अशेंच जातलें. कित्याक लागून हांव तर पळोवंक गेल्यार तेंच्यांनी बॅक फिलींग केल्लेलें आसा, उदीक भरलेलें आसा, माती भरलेली आसा. ऑफिसर तुमी पळयात तर माती इतली भरलेली आसा की उदक तें उदीक खंय वयतलें. हे माती भरपाक आयज कोण आसा जबाबदार? आयज तो सांगता तेज्या हातीन कोण आसा? कलेक्टर तेज्या हातीन आसा, डेप्युटी कलेक्टर तेज्या हातीन आसा, मामलेदार तेज्या हातीन आसा. प्रत्येक फावटी आमी मामलेदार सांगता हांगा मातयेचो भराव नेटान चालू आसा. मातयेचो भराव चालू आसतना आमी जेन्ना कंप्लेन दिवपाक वयता तेन्ना सांगतात कितें ते आयज पळयता डेमोलिशन ते स्पॉट धाडटात, ते रॅपीड एक्शन फोर्स धाडटा आनी थंयसर पळयता पाहणी करता आनी थंयसर हियरिंगां चालू जाता. हेका लागून जर डेप्युटी कलेक्टराक मामलेदाराक जर पावर जर आसा तेंचो भयूच ना जाल्यार आनी हांगा प्रत्येक वाठारांत हांगा माती भरलेली आसा, हेजो रिजल्ट कितें जाल्लेलो आसा हो गोंयचो सीएम हांगा फेल जाल्लो आसा आनी तेणी हें मायंड डायवर्ट करून आयज गोंयची जनतेची आनी आमच्या पास्तोराप आल्दोना कोशींची म्हापसा ह्या वाठारांचे लोकांची मायंड डायवर्ट करून दिलेली आसा तार रिवर म्हणून. तार रिवर ही तेका करचीच पडटली आनी हेजो उपाय गोंयच्या सीएमान बेगींतल्या बेगीन काडपाचो. कारण हांगासून जाणटी वयतात, स्कुटरीसून भुरगीं वयतात. काल आमी पळयलेली आसा काही दोन तीन स्कुटरी हांगा बंद पडलेली, एक जाणटी आसली ती चोलांक वयताली आमकां दिसलें, हांवें पळयलां तेंकां काल. पूण हेजे अशी परिस्थिती सदचीच जर अशी जाली आनी येवन तूं जर सांगलें लोकांक सांगूं लागलो की आपूण हें करता हें बेगींतल्या बेगीन करता, हे सगळे कंप्लीट चुकीचे आनी तेणी मायंड डायवर्ट केलेली आसा. कित्याक लागून आमी शेतां पिड्ड्यार गेलेली आसा आनी हे उदकाचो स्लोप हो तारीकडे परत सांगता. हांव तारीकडचो प्रिंट मिडिया आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडिया हांव सगळ्या हांगा तुमी पावल्या आनी उदकाक मान दिली हांगा. कित्याक लागून म्हापशेसून हांगा येवपाक सुद्दां पावसाक सुद्दां त्रास आसा. गजाल म्हत्वाची म्हणजे काल गोंयचो सीएम हांगा तातडीन इन्स्पेक्शन घेवन येयलो. तेज्या पयलीं काल आमचो जयेश बाब काल सकाळीं इन्स्पेक्शन घेवन गेल्लो काल आनी तेतूनसून अशी गजाल नदरे समोर येयली. उलोवंक करिना फुडें गोंयचो सीएम धांवता. गोंयचो सीएम आयज हे रोडाकसून सेक्रेटरीयेट वयता. हे पूल स्टार्ट जाल्ल्या पासून गोंयचो सीएम हे पुला पणजेन गेल्लो आनी तेज्या पयलीं गेल्लो आखी गोंयच्या लोकांक खबर आसा. आयज जी परिस्थिती जाल्लेली आसा ही आयज गोंयच्या सीएमान कंप्लीट मायंड डायवर्ट केलेले आसा. आयज परिस्थिती वायट जाल्लेली आसा. हे पुलाचे बॅड प्लॅनिंगाक लागून ही परिस्थिती आयज जाल्लेली आसा. हो पूल जो बांदता आसतना तुमी पळयता आसतले आयज की म्हापशेसून जेन्ना आमी भितर सरता हे हायवेक जॉयन जावपाक येतात तेन्ना हांगा परिस्थिती अशी जाता ट्रॅफिकाची आनी हे लेफ्टानसून जेता आसतना एका हेजे नाक आनी हेजे नाक परत बोस्तळ्यासून पुलासून जे कोण येतात टर्न मारून रायट मारून परत हांगा येता. हे प्लॅनिंग हे गोंयचे सीएमाक गोंयचे पीडब्ल्यू मिनिस्टराक आनी गोवर्मेंटाक आसपाक जाय आसले. आमचो चीफ इंजिनियर पीडब्ल्यूचो तसोच एसी सुपरिंटेंडंट इंजिनियर जो आसा हेंच्यांनी पयलीं हो पूल डिझायन करच्या पयलीं एमव्हीआर कंपनीन एक कॉन्फिडन्स घेतलेले आसा काय म्हाका खबर ना. एमव्हीआर कंपनी हो पूल बांदता आसतना गोंयचे सीएमाक हो प्लॅन दिल्लो. पूण आयज हे उदकाची आउटलेट जी आसा पावस पडना फुडें हे संपूर्ण गिरीचें उदीक जें आसा किंवां बस्तराचें उदीक जेन्ना येता
तेन्ना हे एका नजरेन पावले काय ना हे उदीक खंय वयता. काल गोंयच्या सीएमान सांगले दार रिवराक लागून दार रिवर जी आसा न्हू डिसिल्टींग करपाक जाय म्हणून. पूण दार रिवराचो स्लोप बोस्तोराच्यान गिरवटच्यान स्लोप कितलो आसा हो स्लोप 15 डिग्रीच्या वयर ना हांगा हांगाच्यान ते उदीक हांगा दार रिवराक हांगा येना बोस्तोरा रिवराक येना. हे उदीक कंप्लीट दार रिवराक वयता आनी दार रिवराचे नाग जे आसा बोटलनेक जाल्लेले आसा कंप्लीट बारीक जाल्लेले आसा. आमच्या ते म्हापशेकरां जी आसा जी आयज पिड्ड्यार जाल्लेली आसा हे नकुवाडीचे जे नाला जे आसा हे नाला हे तेंच्यांनी डिसिल्टींग करूंक सारके करूंक नासले. हेचो रिजल्ट कितें जाल्ले 5 वर्सां जाली म्हापशेकार आमचे थंयचे सांगता की दार रिवराक लागून आमचे गणपतीचे विसर्जन करपाक प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. हो विशय कितें जाल्लो आसा की हात येता एकीच कडेन आनी सीएम खाजे येता भलतीच कडेन. कारण काल सीएम येयलो आसा काल हांव गोंयच्या सीएमांक सांगूंक करता आनी विचारूंक करता ही जी गजाल आयज बोस्तराची जाल्लेली आसा आनी परत आमची गिरीची जाल्लेली आसा. ह्या उजव्या सायडीक जेन्ना ब्युटिफिकेशन केल्ले आमचो दिलीप बाब कोरोळकर जेन्ना आसलो आसा जाल्यार तिणी सांगपाचे पीडब्ल्यू डी एक्सपर्ट सांगपाचे आमकां की तारीकडचो जो स्लोप जो उदकाचो आसा तार रिवराचो आनी हांगा स्लोप कितलो आसा तो हांगासून तुमी पळोवंक शकता की हे उदकाचो उदीक व्हांवता आसतना कंप्लीट ह्या स्लोपान कंप्लीट चललेल्या अशें उदीक केन्ना येना तारी कडल्यान हे बोस्तोरा रिवराक केन्ना येना उदीक अशें बोस्तोराच्यान तारी कडेन रिवरीक उदीक वयता म्हणजे सांगप चुकीचें. गोंयचे सीएमाक सांगता परत तूं इन्स्पेक्शन घे सारकें आनी हांगा इन्स्पेक्शन घेतना एकटो तूं येवं नाका. जे कोण आसा न्हू तांकां अपील कर आपूण अमके दिसा येतलो म्हणून तुजे पीडब्ल्यू इंजिनियर हाड तूं एकटो भितरल्या भितर एकटा. म्हाका अशें कळोवंक चुकलां की हांगा आमच्या सालिगांवचे एमएलए सुद्दां कळोंक नासली ताका सुद्दां खबर नासली. जो एमएलए हांगा काम करता ताका कॉन्फिडन्स घेवन काम जर केल्लें आयज ही परिस्थिती जावची नासली.